Illumination of high mast post pole जे घेतिल्ले, त्या तीन जाग्यार जे शिवोले मतदारसंघान घेतिल्ले, त्या ओपनिंगाक, इनॉग्रलाक आमचे बरोबर आमच्या झेडपी बाब महेश गोवेकर, तांची आई मिसीस गोवेकर जी सरपंच आसा, तशीच आमचो हांगाचो पंच मेंबर, बाकीचे सगळे पंच मेंबर हांगाचे उपस्थित, तशेंच ग्रामस्थ भाव आनी भयणीनो, आज शिवोली मतदारसंघान आमी तीन हायमास्ट इल्युमिनेट केल्ले आसा, जी मागणी आमच्या झेडपी मेंबरान अंडर ब्युटिफिकेशन मागिल्ली आशिल्ली आनी एक देवस्थाना खातीर नाल्यार स्मशानभुमी खातीर. दोनूय कडेन ज्यो हे जे गोश्टी आसतात, समाजीक गोश्टी आसतात आनी समाजाचे लोक सगळे येतात, थंय इल्युमिनेशन करप, ब्युटिफिकेशन करप आनी अध्यात्मीक दृश्टिकोनांतल्यान आमी आमच्या लोकांक सांबाळटा आसतना पर्यटन फुडें व्हरप, हे ध्येय घेवन आमी लास्ट 4 वर्सां गोवा बियॉन्ड बिचीस ही संकल्पना घेवन आमी काम करीत आसात. हांगा येतकर आज जी महेशाची मागणी आशिल्ली, त्या मागणीनुसार तिनूय हे हायमास्ट रेडी आशिल्ले आनी आज तिनूय आमी ते इनॉग्रेट केल्या. देवळाची कामां जावं, बाकीची शिवोलेची मतदारसंघाची पर्यटन खात्या खातीर जी कामां आसा, ती जाता इतल्या बेगीन करून शिवोले मतदारसंघाच्या लोकांक मॅक्झिमम तांचो फायदो जावचो आनी तातूंतल्यान तांकां आमदनी वाडची, ह्याच विचारधारान तेन्नाच आमी स्वयंपूर्ण गोंय म्हणूंक शकतात. आनी त्या हातून विकसीत भारत जे प्रधानमंत्री उलो मारता, मुख्यमंत्री विकसीत गोंय म्हणटा आनी आमी स्वयंपूर्ण करता आसतना असल्यो गजाल्यो ज्यो आसा, आज आमी उडो बिचा कडेन आसात आनी इतले सुंदर जागे जे गोंयांत आसा, ते सांबाळून दवरता आसतना तांकां ब्युटिफाय करप, इल्युमिनेट करप आनी पर्यटक येतात, तातूंतल्यान आमकां गोंयकारांक, आमच्या गांवाच्या लोकांक कितलो मॅक्झिमम फायदो जाता, पंचायतीक कितलो फायदो जाता, ह्या विचारधारान आमी कामां करप. ताच्या खातीर आज महेशाक, ताच्या पूर्ण टिमीक, पंचायतीक, सरपंच, बाकीच्या पंच मेंबरांक सगळ्यांक अभिनंदन करता की जे उजवाड तांणी ह्या वाठारांत दिला, त्या उजवाडांतल्यान, म्हणजे सदांच म्हणटा आमी, उजवाडाचो खंय म्हत्व कळटा जेन्ना काळोख आसतना. आनी ताच्या खातीर आज जरी आमी बेगीन इनॉग्रेट केलें टायमा नुसार जाल्यार इम्पॉर्टंट आसा की त्या वाठारांत त्या लोकांक, त्या विचारधाराक ते पावचे म्हणून. हाचे हिशेब तांकां शुभेच्छा दिता आनी असलीच कामां फुडें व्हरपाक, लोकां पर्यंत पावपाक तांकां कितें जाय, मुख्यमंत्र्या बरोबर आमचे आमी आसतले, कितें जाय तें सहकार्य करपाक, हें सांगून मी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. Welcome. नमस्कार सगळ्यांक तुमकां. आयज कालिकी देवळे कडेन आमी हांगा येवन आयज हो प्रोग्राम जो जो ऑर्गनायज केला, जे फोराम पोल सर आमकां जो tourism minister, honourable tourism minister Rohan Khaunte सरान आमकां दिल्लो आसा. सांगचें म्हणल्यार पांच ठिकाण दिल्ले आसा. हो आमचो पयलोच आमी एक इनॉग्रेट केल्लो आसा आनी खरें खोशी भोगता की जेन्ना जेन्ना रोहन सराक रिक्वेस्ट केलो, जी कामां रोहन सरान शिवोलीन सांगलें आसा, रोहन सरान म्हाका केन्नाच ना म्हणा सदांच पाठिंबा दिल्लो आसा. आनी रोहन सरान म्हाका खात्री दिल्ली आसा की शिवोले जी कामां आसा, जी फाटीं उरल्या, जी करपाची आसा फ्युचरान, कसली जावं, डेवलपमेंट म्हण या ब्युटिफिकेशन म्हण या टेम्पलां म्हण, रोहन सरान म्हाका खात्री दिल्या की तूं आपणा कडेन यो, आपूण तुका ती कामां करून. आनी म्हाका दिसता असो आश्वासन म्हाका खंयच्याच मिनिस्टरा कडसून म्हाका इतलो मेळोना जितलो रोहन सरान म्हाका दिल्लो आसा. हांव thank you म्हणटा रोहन सराक की आमकां टायम काडून, आपलो मोलादीक टायम काडून आमचे बरोबर उबो आसा हांगा आयज आनी ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसा म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा सर हांव. तशें हांव कमिटीक देव बरें बरें करूं म्हणटा की आमकां ही संदी दिल्या बद्दल आनी देवीचे हांव खरें उपकार मानता की आमकां ही संदी दिल्या म्हणून. आनी रोहन सर, आमच्या वांगडा तूं असोच आसचो म्हणून तुजे खात मागणी करता सर. Thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.